आयज आमी ही मिटींग स्पेशली आपोवपाचो कारण म्हणजे जो लास्ट टायम आमी विजीट केल्लो आगोराचे विजीट केल्लो आनी खुबशे तुमचे प्रॉब्लेम्स जे आसा ते जाणून घेतले तुमी म्हाज्या फुड्यान येयले तुमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते आमी अंडरस्टँड जाले आनी ते अंडरस्टँड जावन आमी एक रेजोल्युशन घातलें की आगोरकारांक बेनिफीट सद्याक आतां कांय मेळना तुमकां स्कीम कांय ना तुमकां खबर आसतलें स्किमी कांय मेळना तुमकां आपणाचे भोवतांचे पयशे मोडचे पडटा करेक्ट सो हेका लागून रेजोल्युशन हांवें एसेंब्लीक मांडलेलें गेले ते एसेंब्लीक सो गेले ते एसेंब्लीक कितें जालें की जो मिनिस्टर आसा जो इंडस्ट्रियल मिनिस्टराक लागता जितले आजून गोंय भरोन आसा ते इंडस्ट्रियल मिनिस्टराक लागता तेणें सांगलें की आपूण रेडी ना प्रिपेर्ड ना हो रेजोल्युशन घेवपाक लागून सो तो पोस्टपोन केल्लो आनी आतां ही एसेंब्ली सेशनान तो परत रेजोल्युशन येतलो आतां एसेंब्ली जी आसा ही एसेंब्ली 6 आनी 7 तारखेक आसा आनी 7 तारखेक हें जें रेजोल्युशन म्हटल्यार आगोराचें सॉल्ट पेन्साचें रेजोल्युशन आसा तें रेजोल्युशन येतलें सो आयज मिटींग मुद्दम आपयलें आमी कित्याक लागून की तुमचे फिडबॅक घेवपाक जावं तुमचे कितें क्वेश्चन आसा ते अंडरस्टँड जावपाक कारण कितें आसा कित्याक तुमकां आगोर सारकें तुमकां खबर आसा तुमी आग्रांनी पयलींच्यान तुमी आग्रांनी काम केल्लें आसा प्रॉब्लेम कितें आसा आग्रांचो तो तुमकां खबर आसा म्हाका तितलें खबर आशिना पूण तुमी जितलें म्हाका सांगतले त्या भशेन हांव तो एसेंब्लीन मांडपाक शकतलो आनी प्रश्न म्हटल्यार आयज भाटयेचे आगरकारूच न्हू आख्खे गोंयभरांतल्या आगरकारांचो जो प्रश्न आसा तो आमी एसेंब्लीन मांडटले सो म्हाका जाय की हांव आतां फक्त तुमकां क्वेश्चन्स विचारतलो की तुमकां कितें कितें फॅसिलिटीज मेळटा काय ना कारण एक आसा की फॅसिलिटीज मेळटा जाल्यार खंय ना खंय आगोर आयज तुमी पळयता आसतलें बांद मोडटा जावं आनी कितें जाता उदक भितूर सरता तुमकां सारकें हें मेळना सो हें खूब गरजेचें आसा दुसरें जें आसा आयज तुमी पळयता आसतले खूब जाण जे आग्रांच्या सायडी शेताच्या सायडी कचरो डंप करता कचरो डंप करून मागीर शेतां आमची पिड्ड्यार जाता आगोर पिड्ड्यार जाता आग्राचें जें हें आसा मीठ जें आसा मीठ पिड्ड्यार जाता सो हेज्या बाबतींत तुमी अलर्ट रावपाची खूब गरज आसा तुमी आमकां सांगपाक जाय समज कोणी येयलो डंप करपाक येयलो जाल्यार आमकां सांगपाक जाय आमकां उपट सांगता पूण बाकीच्यांनी अलर्ट रावपाक जाय तुमी सांगपाक जाय सो फक्त तुमी आतां सांगा चड आमी तुमचो टायम घेयना पूण तुमचे फिडबॅक काय तुमकां कितें कितें दिसता जें आग्रांत जावपाक जाय हो जो आगोर आसा तो सारको दवरपाक आनी फुडें बरो पैकी आगोर आमचें उरपाक लागून कित्याक फुडलें जें फ्युचर आसा आमचें ते पासून आगोर कशें चलूंक शकता ते बाबतींत तुमी तुमचो आपापलो जो हें आसा फिडबॅक म्हणजे तुमकां कितें दिसता तें सांगचें आतां मॅन पावर आमकां साप मेळना घरांत काम कोहलें मिशीन जर मेळटा उदकांत चलता पळय तसलें जाल्यार आमकां चड फायदे पडटा धाकलें जावं पूण उदकांत चलोंक जाय थोडे उदकांत सुक्यार चले जाता भितर वचोंक जायना मॅन पावर सारको बिलकूल मेळना सो तुमकां ऑटोमेटीक मॅकनायज मशिनरी जाय हय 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 तुका मनीस आसतलो न्हू चलोवपाक हय आतां ट्रॅक्टर चलयता सेकेंड थींग माणूस खंय गेल्यार कांय ना आमकां तें व्हरोंक मेळना तेणें वयल्यान कांय घालूं ना आनी उदक भितरलें सगळें येता भेंट घालून ते पाटी बसोवंक जाय आनी म्हाजी ती वय घालूंक जाय ते भितरलें सगळें बाका बाका करून वयर येता ना तेजो आनी एक एस्टिमेट केला तो करून ते जिल्ल्यांनी हें करतले तेजो पयलींचो जो केला ताका वयरूच ह्यान सकयल्यान करूं नासलो सो सकयल्लें तें करपाक सेपरेट ताका हें केला हय तें फूल तुमी करपाक ऑलरेडी प्रोसेसान आसा उडयता दुसरें मागीर कोहली गार्बेज उडयता कोण पळोवंक वयता रातचे गार्बेज कितलें सांगून काय तो आटोप येयना काल 4:30 जेसीबी येयलो थिंगा ते लास्ट थोडे कितें म्हणटा खबर ना तो वायर वाटेर तेन्ना ते जेसीबी पुश करतालो आनी ताका लागलो आरे आंबो पडटलो आमकां सांबाळ म्हणलें
आपूण हें करना तो मागीर रातचो कधी गेलो म्हाका खबर ना 4:30 गेलो एक स्कीम आमकां दिता पयल्यो करपाक सायडीक बेकार चड बरें आणि कितें आसा म्हणजे सर ते तुका आमी दाखयलो पळय माणसेची मुवी ती मातशें काडून घे सो हय म्हाका तुमी सगळ्यांनी दाखयल्ले खंय खंय आसा आतां आतां हितून प्रॉब्लम कितें आसा तेंच सांगता तुमकां आनी तेका लागून हें रेजोल्युशन घातलां कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या अंडर आगोर येता आगोर येता खंयच्या डिपार्टमेंटा अंडर इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटा अंडर आयज गोंयांत आगरकारांक लागून कांयच सपोर्ट ना म्हणल्यार कांय स्कीम ना तुम्ही एग्रीकल्चरान पळयात सबसिडी मेळटा बाकीच्यो स्किमी मेळटा ट्रॅक्टर घालतलो हार्वेस्टर घालतलो जावं बाकीचें कितें घालतलो जाल्यार सीड्स पासून तुमकां थंय मेळटा पण आगोरकारांक स्पेसिफिकली कांयच स्कीम सरकाराची ना आनी तेकाच लागून हो जो आमचें रेजोल्युशन आसा हें तेकाच लागून आसा आतां तुमी जें सांगलें म्हाका की खंयो क्लीन करपाक जाय जावं सायडीकचे बांद आसता ते बांद सारके करपाक जाय तुमकां कितें फेसिलिटी लेबराक लागून फेसिलिटी जाय मशिनरीक लागून फेसिलिटी जाय हें सगळें केन्ना जातलें जेन्ना सरकार कितें तरी इम्प्लिमेंट करतलो एक स्कीम हाडटलो ते स्किमीच्या अंडर आगोरकार म्हणल्यार ऑल ओवर गोवा जितले आगोरकार आसा तांकां कशी आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता हें खूब गरजेचें आसा तेकाच लागून आमी हें रेजोल्युशन घातलां आनी तुमी जें सांगलां पळय तेंय आमी नोट केल्लें आसा कित्याक हांव येवन हांवें सायट विजीट केल्ली सगळे आगोर पळयल्ले खंय खंय आसा ते खंयचे खंयचे प्रॉब्लेम जाता तेय पळयले कित्याक तेका टायमली ती माती काडची पडटा सायडीच्यान तुका हें जाय बांद सारकें आसपाक जाय सो हे सगळे पॉयंट घेतले आमी सो तुमकां आनीक हेच्या फुडें आनीक कसले तुमकां स्किमी जावपाक जाय अशें दिसता आतां तुमी सांगचें लायक आतां एग्रीकल्चरान पळया एग्रीकल्चरान तुमकां सीड्स मेळटा शेत रोवपाक हार्वेस्टिंग करपाक तुमकां ट्रॅक्टर आसा तो सबसिडायज रेटीर मेळटा सो अश्यो तुमकां समज दिसता आगराक आनी एक तेंच्यान सांगलें की मॅन पावराचो प्रॉब्लेम जाता आनी तेका लागून मॅकनायज जावपाक आनीक कितें तुमकां दिसता पावसांक बाबा मोडटा न्हू तेन्ना कांय उपाव आसना पावसांक उरता म्हयनोभर अशें आदोंक जायना तें कितें जाता पावसांक सो हे तुमकां डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हें घेतलेलें जाय कारण काम केल्लें आनी जे रस्ते ना ताका डिफिकल्टी दिसता वाटो बांदला पिकाप वचपाक सगळो ते पावसाक लागून वयता सो ते ऑलरेडी तुमचे बांदाच्या वयल्यान वता पूण ताका भरता लागता तेजें हें जाय आतां तुमकां आगोर जें आसा तें मीठ सगळे कडेन सारकें जाता पयलू भशेन जाता काय आतां कमी जाला मशीन देवना म्हणून मातसो प्रॉब्लेम नाजाल्यार आमी तुका मशीन देवना तुमी मशीन देवना जाल्यार चान्स तुमी आतां आमच्या भाटये गांवांत टोटल आगोरकार कितले आसा म्हाका एक अंदाजान 50 जाणांचो हे गावला कितले आसा काय तें चड आनी सगळे आतां आगोर करता काय थोडे करिना सगळे करता 2-3 पाटे हे सायडीन नांव कितें आहा हे सायडीन कोणी आमकां कितले सो टोटल अंदाजान 50 धरा 50 लेबर ना हांव म्हणटा ओनर आगरकाराचे ते तुका एक अंदाजान 40-50
हय भोंवयो स्टार्ट लो खोलायत लो सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व सॉल्व सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व रिजेक्ट लागून माती घातलेली हय ब्रिज करपाक त्या पावसान बेगीन आमकां वचूं ना एकदम बरो लॉस ते काडूंक जाय ती माती ते करून मेन डिपार्टमेंटाने लॉस आमी ते उदक भायर सरपाक उदीक कितें चड येना कॉलेज ती काडलो होता शिकताना पळय तिका ब्रिज करपाक जाणा कॉल थंय तेका कलवट घालूं ना बरं ते हांव स्पेशली हायवेच्या घुयता की कलवट जो आसा तेका कितें आसता उदक वचपाक कलवट जाय तो हायवेचा जो हे लागता न्हू हायवेच्या घुयता की जे उदक आसा तें वचपाक लागून तुमचो कलवट जो आसा स्पेशली तो सारको बांदपाक हय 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 इतो करूंक जाय आनी तें उदक वचपाक लागून तेका पायप जावन कलवट जाय ते घालूंक जाय आनी कितें आसा चडश्यो त्यो सोयो आसा त्यो क्लीन करूं बिटाची राशी गेलं तेका सायडीच्यान हें ना सपोर्ट ना तुका देंवता ते बांदून काडचें फातरांनी पयलीं बांदून काडटा तशें बांदून ना कितें आसा आतां आमी वचून प्रपोजल घातलो न्हू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सांगता आमकां लागना म्हणटा कित्याक एग्रीकल्चर कित्याक लागना म्हणटा की आदोर लागता शेतां जाल्यार आमी करूंक शकता म्हणटा मात एग्रीकल्चर हेका म्हणटा आदराक आमी करूंक शकना तेका लागून कितें आसा हय ना ती शेतां दुसरे सायडीन वयता आगोरा सायडीन शेतां वयता सो तेका लागून कितें आसा तेका स्पेसिफीक जो आतां सद्याक डिपार्टमेंट लागता ते इंडस्ट्री डिपार्टमेंट सो इंडस्ट्री डिपार्टमेंटा कडल्यान भितर स्कीम येवपाक जाय कित्याक हे ट्रेडिशनल आमचे आगोरकार सो तांकां एक बरी स्कीम आमी आतां तेजोच मागणी करतले जेन्ना रेजोल्युशन आमचें येतलें 7 तारखेर येतलें तेन्ना आमी ती मागणी करतले की आमच्या आगोरकारांक ती स्कीम इम्प्लिमेंट करची म्हणून मागीर तेका कितें आसा तें मागीर डिपार्टमेंट येतले सर्वे करतले तुमचे कडल्यान विचारतले की कशें तुमकां हें जाता रेवन्यू कशें रेट जाता जावं कितें तुमकां हें जाता सो हें सगळें तुमकां सांगतले ओके आनी कोणाचें कितें आसा मिशिनाचें ना तें सांग त्यांना सांगलं पहिले हय सांग ज्वाराची गार्बेज हांवें हाडून तेंच तुमकां आतां सांगतालो कितें की तुमकां कोणी ट्रक सोडटा जावं आनी कितें सोडटा अंकल एकटोच म्हाका फोन मारता तो सांगता हय तो अंकल एकटोच आमकां सांगता सो हें कशें आसा आयज खंय ना खंय आमच्या आगोर समज उरपाक जाय आतां तुमी पळयलां आसतलें तें समज तो लिचीड म्हणटा ताका लिचीड म्हणल्यार ते कचरो उडयता पळय तो मिक्स गार्बेज ही तुमी ऑलरेडी सगळे एकटे रावपाक जाय आतां एकटोच रावता तशें जावपाचें ना आतां हांव येता म्हाका केन्नाय आपल्याला हांव पावता पण तशें ना तो समज आसा सगळे गांवचे लोक उठले आगोरकार उठले नाल्यार हो टोटल बंद जातलो तुमी उबे रावपाक जाय तेन्ना त्या टायमार कित्याक आयज तुमी पळयता आसतना ट्रक हाडून हाडून वतयता ते हांवें तेजे पयलीं कंप्लेन घातलेली पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घातली पंचायतीक घातली मागीर हेल्थाक घातली मागीर हेका कलेक्टराक घातली सगळ्यांक कंप्लेनी घातल्या सगळ्यांक लेटरां गेल्लीं आसा सो हेजें अशें कशें आसा तुमी जेन्ना कोणाकूय दिसलो ना तुमी सांगपाक जाय आनी तुमी एकटे येवपाक जाय सगळे एकटे येयले जाल्यार ती गार्बेज आमी टोटल बंद करूंक शकता टोटल आनी हे समज तेका लिचीड येयलो आनी भितूर पोटान कोणाच्या तेन्ना त्रासान पडटलें सो हें खंय ना खंय आमकां स्टॉप करपाक जाय तुमी सांगता सारकें आमकां कशेय भशेन स्टॉप करपाक जाय मात हांव थंय सदांच आसता तुमी आसता थोड्यांक दिसता थोडे दिसावन सांगिना थोडे सांगता सो सांगपाक जाय सांगल्या शिवाय दवरची ना पयर हांव म्हाका पयर वचून तें सांगलें की आजून पासून परत ट्रक येता म्हणून सो ते ट्रक कशें येतले हेंकां ट्रकाक हाडूचें पडटलें दादागिरी जाली आमची परत येता म्हणल्यार दादागिरी जाली न्हू म्हणल्यार ताका गांवचें कांयच पडलेलें ना लोकांचेंय पडलेलें ना अलंकारांचेंय पडलेलें ना सो तुमचो सपोर्ट आसा जाल्यार आमी तुमकां धाडोवपाक शकता कित्याक पळय म्हाका फोन मारलो हांव समज आसा नाल्यार हांव डायरेक्ट येता सगळे पुलिसांक घेवन आनी कितें हांव येता पूण म्हाका समज कळना आनी तें डंप करता जाल्यार म्हाका कांयच करचें ना तुमी एटलिस्ट सांगपाक जाय की बाबा अशें इश्यू आसा म्हणून चालू आसा म्हणून
ताका हांवें गोवा वेल्या बंद केलो, थंय ते सायडीन गोवा वेल्याच्या फुडें हायवेचेर बंद केलो, खूब कडेन डंपींग चालू आसलें, चडशे कडेन बंद केलो. आतां भाटयेन कितें आसा, कोणाचो तरी लीज केला आनी कितें केला म्हणून अशें हें सांगता, पूण कोमुनिकात जावं लीज करून तो गार्बेज डंप करूंक शकना, लीज बसून जाल्यार. कोणान ऑथोरायज कोणान करून ताका इनलिगल तें इनलिगल टोटल इनलिगल. आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो ब्लॅक लिस्टेड. हांव मिनिस्टराक फोन सांगला, एसेंब्लीन इशू काडलेलो आसा हेजो, एसेंब्लीन पासून हेजें उलयला आनी तितून ताका सांगला की जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका खंय गव्हर्मेंटाचें कॉन्ट्रॅक्ट जें आसा तें खंयच मेळपाचें ना. आतां हें कितें करता तें प्रायवेटली करता, प्रायवेटली करून ते डंपींग करता. पळय पुलीस कशें आसा, पुलीस एक टायमार येतले आनी वयतले, पूण तुमी जे आसता तुमकां खबर आसता न्हू. पुलीस जे आसा रातचे काम करता. रातचो हांव पुलिसांक सांगता पेट्रोलिंग करा म्हणून, पूण हांव लेटर बी करता पुलिसांक की रातच्या दिसाचेय पेट्रोलिंग करा म्हणून, इनकेस समज ते सडक ग्रावंड बी वयता. बट ओन्ली थिंग कितें आसा, तुमकां समज दिसलें जाल्यार तुमी फोन मारा, म्हाका सांगल्यार जाता, पंचांक सांगा, सरपंचाक सांगा, पंचायतीक सांगा, पुलिसांक डायरेक्ट फोन मारा, आनी कोण आयकना म्हाका सांगता. अंकला विचार, म्हाका कितले फावट फोन केला, हांव डायरेक्ट खंय येयला सायडीचेर, म्हाका खबर आसा तुमकां आयकचें ना म्हणून, ताका लागून हांव येता सायडीर आडोवपाक लागून. सो हें बंद जावपाक जाय. म्हाका तरी सामकें डेंजरस हें आयुश्यांत तें डंपींग करता पळय, सामकें डेंजरस. आनी त्या मनशाक काकूट पासून येना, हें ती आनीक वायट गजाल. एक खंय ना खंय एक ह्युमॅनिटी म्हणून आसता ती तरी एटलीस्ट येवपाक जाय, तेंय ना. सो ती वायट गजाल आसा. सारकें. तर तुमकां आतां परत तुमकां ट्रक दिसले की दिसले म्हाका सांगा. सारकें जातलेंच न्हू. सो मातशें हय कंप्लेन सगळे कंप्लेन आमी केल्या. सगळे आमी कंप्लेनी केल्या. इनकेस समज तरी पूण आयकना जाल्यार मागीर आमी सगळे मेळोन आख्खे आगरकाड मेळोन आमी ह्या डिपार्टमेंटान या पोल्युशन कंट्रोल म्हणून आख्खे या सगळे या तुमी कितें एक्शन घेता काय म्हणून. ओके, तुमी आसा रेडी? सो सगळे मेळोन या, कित्याक तुमी एक्शन घेयना जाल्यार आमकां हांगा बंद करचें पडटलें मागो. ही आगोरकारांक लागून मिटींग, आगराचो जो कितें इश्यू आसा जावं तुमकां कितें दिसता स्किमी येवपाक जाय, कित्याक गव्हर्मेंटाच्या थ्रू आगरकारांक कांयच हें मेळना, फेसिलिटीज मेळना. जाता पळय कशें आसा, आमी लास्ट टायम हांगा आगरांची विजीट केल्लो, हांवें पर्सनली येवन विजीट केल्लो. तेन्ना म्हाका आगरकारांक सांगलें की तांकां कांय गव्हर्मेंटा कडल्यान स्कीम मेळना म्हणून. आनी जेन्ना आमी चॅक केलें तेन्ना सरकारा कडल्यान आगरकारांक कांय स्कीम ना, जावं बांद रिपेर करपाक जावं आनी कितें करपाक कांय स्कीम ना. सो आगोर जे आसा तो इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंटा अंडर आसा, एग्रीकल्चर पासून न्हू. सो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे थ्रू एग्रीकल्चर जे हे आसा तांकां सगळ्यांक स्किमी मेळटा, पूण आगरकारांक कांय मेळना. सो करेक्ट. सो ताका लागून जो डिमांड आसा तो हांवें एसेंब्लीन मांडला तो म्हणजे आगरकारांक स्किमी जावं बेनिफिट्स जे आसा ते मेळचे म्हणून. तुम्ही पळयता आसतले बांद रिपेर करा जावं आनी कितें रिपेर करा, हे सगळ्याक खूब खर्च वयता, तुमकां खबर आसा. आनी हो ट्रेडिशनल बिजनस आसा, हो ट्रेडिशनल बिजनस खंय ना उरपाक जाय म्हणून सरकारान हेका सपोर्ट करचो म्हणून आमी रेजोल्युशन घातला 7 तारखेक ते येतले आनी तेका लागून फीडबॅक घेवपाक लागून आमी ती मिटींग करता. आनी आमची ती माणूस केली ती वाडी माणूस केली न्हू, ती माणूस सारकी जावन तेणें कितें केलां, तेणें घालल्या इतलो वयर मेंदो गेलो. तो हांवें ताका सांगलो तो मेंदो मोड म्हणून, हांवें सांगलो डायरेक्ट. थोड्यान ताका हें केलें आनी मोडना म्हणून सांगून ताका तो गेलो. आनी आमी आतां ती माणूस आमी भितर पळोवपाक गेलो, तुजो मनीस येतालो. आतां परती फायल करून घालून सांगलो. ऑलरेडी फायल करून घातली तेजी.
आतां घातल्या परती हय घातल्या ऑलरेडी ती मातशी जाता जाल्यार ती आमी प्रोसेस करता पळय कशें आसा जेन्ना स्टार्टींग गेल्ले थंय कमिटी अंडर माणूस कोणाच्या अंडर आसता कमिटी अंडर आसता कमिटीन लेटर करता आनी जेन्ना म्हाका लेटर केलें कमिटीन तेंच्यांनी व्हरून दाखयल्ली ताका तेन्ना तेंच्यांनी पयलो जो हें आसा तो दाखयलो तेंच्यांनी तेन्ना चॅक केलें कित्याक ती टोटल माणूस रिप्लेस करपाक जाय आनी तेजो इस्टिमेट चड जाता करेक्ट तेजो इस्टिमेट जो आसता तो चड जाता सो ताका लागून तो वयले जे आसा ते रिपेर केले मागीर सकयल्ल्यान ताका डॅमेज जालें सो आतां तो सेकंड फेजान तेजो सकयल्ले जे एंटायर जो हें आसा सकयल्ल्यान पासून काम करपाचें तें आमी सेकंड फेजान घातलेलें आसा डिपार्टमेंटाचें कित्याक जी कमिटी आसा कमिटीन आतां तेंचो एनओसी दिल्या आनी तो सद्याक प्रोसेस चालू आसा फंड एलोकेशन जालें म्हणटकूच तें काम चालू जाता मातशें आतां भेतो फोटो कितें म्हणटा भेतो घातला पळय तेजे वयर तो आतां माया तुका कितें तें उदक पळय मारता ना आमकां पावसाक त्या वाटेन बाकी पडना आमची आनी आतां आमकां वचना कित्याक तो जो नालो सकयल्यान जो ताजेर उदक पडटा बरें ते कितें करता आमी ते WID इंजिनियर आसा पळय तांकां धाडटा सायटीचेर चॅक करपाक लायता तूं व्हरून दाखय ताका तुजो नंबर शेअर करता तूं दाखय खंय खंय कितें चेंजीस जाय ती आनी तांकां करपाक लाय हांवें तें पयलीं सांगलें तो आपलो म्हणटा म्हूण सांग हांवें आतां तो सोडून सांगलो पूण ते लास्टाक म्हणना सांगलो बरें हांव WID इंजिनियराक धाडटा आनी ताका वचून चॅक कर कितें ओके बरें सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी उतरां हांगा येयली म्हणून आनी तुमची सजेशन्स जावं तुमचे जे फिडबॅक्स आसा आमच्या आग्राचे ते तुमी दिले म्हणून आनी चड आनी वेळ घेयना कित्याक तुमकांय कामां आसतलीं तुमकांय फुडलीं कामां करपाक जाय सो परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं तशेंच आमच्या पंचायत मेंबर्स सरपंच जावं बाकीचे स्टाफ आसा तांकांय देव बरें करूं तेंच्यांनी ही प्रिमायसीस आमकां हांगा आयज ही मिटींग घडोवपाक दिली म्हणून देव बरें करूं थँक्यू